डेव्हलपमेंट आणि मुख्यमंत्री आणि सगळे आम्ही सगळे जे डेव्हलपमेंट करता आम्ही पळयला की अशें आहा की सगळे गोष्टी डेव्हलपमेंट करपाक वेगवेगळे गोष्टी करचे पडटात। आयज तुम्ही पळयता की डबल ट्रॅकिंगाचे कोण तरी उल्लेख करता। डबल ट्रॅकिंगाचो रेल्वे ते जे कोण पयलीं विरोध करताले आनी जे कोण लिडर ते आयज असेंब्लीन ना, पण आयज तेच लोक आयज ते रेल्वे आनी कोंकण रेल्वेचो वापर करून आयज कोंकण रेल्वेच्या माध्यमांतल्यान सगळे लोक तेजो वापर पूर्णपणे करतात। आयज आमी एक लक्षात दवरूंक जाय जेन्ना पावर ग्रीड आनी हे सगळे गोष्टी हाडटा आणि आम्ही पळयता की दमना प्रोजेक्ट जे येता ते दमना प्रोजेक्ट हे फॉरेस्टू ते सगळे व्यवस्थित विचार करून गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे सगळे घेऊन आम्ही पळयता की गोंया राज्यान जर तुम्ही इतले डेव्हलपमेंटाचो विशय करता, जाय ते हॉटेलां येता, जाय ते लोक रावपाचे सोयी सुविधा वेगळे तरेन जाता, ते पावराचे रिक्वायरमेंट जे गोंया राज्यान आसा त्या तरेन आमकां पळोवपाक जाय की त्या तरेन आमकां वेगळे तरेन विचारधारा करपाची गरज आसा। आयज एक हांव सांगूंक सोदतां की जाय ते लोक बोव मारता, आमी पळयता की कांय ठरावीक लोक आहा तांकां दिसता की गोंया राज्यात डेव्हलपमेंट जावपाची गरज ना। डेव्हलपमेंट जावंक जाय जाल्यार हांव म्हणना की सगळे आमी जे करता ते सारखे आसतले काही सगळे तरी वयर सगळे जावं, पण एक लक्षात तुम्ही घ्या, जे लोक इतले बोव मारताले, जे लोक इतले म्हणटाले की बाबा आमी 17(2) सेक्शन कॅन्सल करता, तर कोर्ट हेज अपहेल्ड 17(2) सेक्शन 17(2) सेक्शन अपहेल्ड केल्ले आसा। तुम्ही जेन्ना हांव पळयलें की खुबशे मिडियाचे भाव जे आहा ते सडनली कोणी तरी एक काडले की 17(2) स्ट्रक डावन जाला म्हणून। 17(2) स्ट्रक डावन जावंक ना। 17(2) आहा तशें आहा। काही गोष्टी आम्ही जे केल्या ते कोर्टान अपहेल्ड केल्ले आसा। काही गोष्टीचे इंटरप्रिटेशन वेगळे केल्ले आसा की हे गोष्टी करपाक जाय। आमी जेन्ना आमी कितें करता आनी 17(2) आमी कितें करताले ऑपरेशनलायज जेन्ना आमी केले तेजेन एक पॅरा आशिल्ली, ती पॅरा आतां ते परत आमकां घालचे पडटले ते पॅरा। ती पॅरा तेन्ना ते लॉ डिपार्टमेंटान आनी कोणी कितें सांगलें ते काडपाक जाय म्हणून, आनी ते एक्चुअली गरज आशिल्ली। आयज आमी पळयता की इवन रिजनल प्लॅन जो केल्लो त्या रिजनल प्लॅनान जायते त्रुटी आहा आनी ते त्रुटी जर सारखे करपाक जाय म्हणून आमी ते 17(2) हाडली। कित्याक 17(2) हाडपाचो उद्देश एकूच आशिल्लो की लोकां कडेन एक आधार नाशिल्लो की कोणा कडेन वचून सांगपाचें आपले जर चुका केल्या, आपले जर एरिया जर रिवर्ट केल्ली आसा ते करेक्शन करपाक कितें करपाक जाय, तर हे सगळ्या गोष्टीचेर हांव डिटेल वचना। मिडियाक हांव एक सांगूंक सोदता की 17(2) सेक्शन हे जे लोक म्हणटाले आमी 17(2) सेक्शन रद्द करतले, ते 17(2) सेक्शन रद्द जावंक ना। आमचे भितुरले आमी आयज ठरयल्ले आसा, आमी रावल्ले 230 कोर्टाने डिटेल हे दिल्ले आसा। कांय गोष्टी कोर्टांनी एक्सेप्ट केल्ले आसा, कांय गोष्टी कोर्टान सांगले हे सारक्या। रिजनल प्लॅन आमचो बेस प्लॅन, रिजनल प्लॅन बेस प्लॅन असल्या कारणान आमकां रिजनल प्लॅनानूच वचपाक जाय। तुम्ही आयज पळयतले की 39A आमी जो हाडला तेका ऑब्जेक्शन सजेशन आनी सगळ्या गोष्टी आमी हाडलेले आसा आनी सगळ्या गोष्टीच्या माध्यमांतल्यान कोणाक जर कितें करपाक जाय ते आमी पब्लीश करून 30 दिसाचो टायम दिता, म्हणजे तो मनीस वचून ते कितें ऑब्जेक्शन सजेशन कितें घालपाक जाय घालून मागीर आमची कमिटी ते स्क्रुटनायज करून ते फुडें व्हरपाचो ते प्रयत्न करता। 17(2) हेज्यान जे रूल रेग्युलेशन एंड गायडलायन जे आसा ते स्लायटली तेजेर हांव विचार करता। कोर्टान जे सजेशन दिल्या आनी एक लक्षात घेवंक जाय की कोर्टान जर एक झटक्यान जर कितें करूंक जाय आशिल्लें आमकां ते वेळ दिवपाचें नाशिल्लें। आमकां 6 वीक टायम दिल्ले आसा सुप्रीम कोर्टाक अप्रोच करपाक आनी थंयच्यान आमकां रिलीफ घेवपाक। एक आमी एक लक्षात घेवंक जाय, आमकां विकास चाललो जाय, बॅलन्स डेव्हलपमेंट जावपाक जाय। तुमकां आनी येता सांगता आनी हे जे लोक जे सांगता ठरावीक आमी पळयता की ठरावीक लोक जे सगळ्या गोंया राज्यान सगळे तरेन वेगळे तरेचे डेव्हलपमेंटाचें काम हांवें पळयलां तुमच्या ट्विटराचेर आनी कितें कोण न्यूज चॅनल आनी कोणी कितें दिल्या हायलायट करून दिल्ले आसा। एक लक्षात घ्या, गांवां गांवांनी तुम्ही आयज गांवांत रावतात, गांवां गांवांनी जर तुम्ही पळयल्यार तुम्ही पळयता की लोकांक वेगळ्या तरेची राहणीमानीची सोय सुदारपाक वेगळ्या तरेचे तांकां सोयी सुविधा जाय। हो आमचो नेने आयज वाळपय रावता, वाळपय तुवें पळयल्यार परिस्थिती हांवें सगळी बदलपाचो हांवें प्रयत्न केला, बरोबर आहा काय ना। आनी थंय सेमी अर्बन एरिया ताका थोड्या वेळान डिक्लेअर करपाक टायम लागचो ना जेन्ना तूं त्या तरेची सोयी सुविधा हाडटा। पूण आमचो प्रॉब्लेम कित्याक, आमचो प्रॉब्लेम चडसो थंय वायल्ड लायफ सँच्युरी आनी इतर काय घालता, तुका डेव्हलपमेंट करपाक थोडो एरिया गावता। थोडे एरिया गावल्यार आमकां वेगळ्या तरेन विचार करून ते करपाची गरज आहा। जें कितें आयज हांवें पळयलां ते ऑर्डर वाचून म्हणून तुमकां हांवें सांगलें, नाल्यार हांव जर उलोवंक ना लोकांक दिसतलें कितें खरेंच कितें तरी जालां काय कितें, कांयच जावंक ना। आमी सुप्रीम कोर्टाक अप्रोच करता, मुकुल रोहतगीक आमी ऑलरेडी ब्रीफ केल्ले आसा। मुकुल रोहतगीक आमचो मॅटर सुप्रीम कोर्टान व्हरतलो, तो व्हरताना आमी बी आमच्या मनान कितें आसा आनी हायकोर्टान जें कितें दिलां, एक लक्षात घ्या, ज्युडिशरी हांव खूब मानता
आनी आयज जजान कितें सांगलेलें आसा आनी जजान कितें इंटरप्रिटेशनाचें सांगलेलें आसा की कांय कडेन तें वेगळ्या तरेन तें इंटरप्रिटेशन आनी ऑपरेशनलायज वेगळ्या तरेन करपाची गरज आसा. ते वेगळ्या तरेन ऑपरेशनलायज करपाक प्रॉब्लेम ना म्हणूनच आमी 39 हाडले. 39 हाडले उपरांत ऑब्जेक्शन सजेशन आनी लोकांक जर कितें करपाक जाय ते ऑब्जेक्शन सजेशनाचो जो पयले जे नाशिल्ले ते आमी इम्प्लिमेंट केल्ले आसा. करेक्शन हे जावंक जाय आनी हे सगळे गोश्टी आमकां करपाक कांयच हरकत ना. आमी एक लक्षांत घेवंक जाय की हे जे लोक जे म्हणटले की आमी सेक्शन 17(2) आमी कॅन्सल करता. 17(2) हॅज बीन अपहेल्ड बाय द कोर्ट. 17(2) चेर ते वचूंक ना. सेक्शन आसा ते सांगता की रूल रेग्युलेशन आनी गायडलायन ते ट्वीक करपाची गरज आसा. ते कशें ट्वीक करपाची गरज आसा तेणी सजेशन केल्लें आसा ते आमी स्टडी करता. ते स्टडी करून आमी मागीर सुप्रीम कोर्टान मागीर आमचो विशय जे कितें आसा ते आमी मांडपाचो आमी प्रयत्न करतले. आमकां 6 विकाचो टायम दिल्लो आसा आनी कोर्टान आपले ओन डिसिजन स्टे केल्ले आसा 6 वीक. म्हणजे आमकां वेळ गावतलो सुप्रीम कोर्टान वचपाक आनी सुप्रीम कोर्टान वचून आमी आमचें जें कितें आसा आमचे सरकाराचें कितें मत आहा तें मांडपाक. एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय की डेव्हलपमेंट इज अ ऑनगोईंग प्रोसेस आनी डेव्हलपमेंट आनी आय स्ट्रॉंगली बिलीव दॅट एज अ फॉरेस्ट मिनिस्टर ऑल्सो दॅट डेव्हलपमेंट हॅज टू बी अ बॅलन्स डेव्हलपमेंट. आमी एक करता तुमी तर थरावीक गोश्टी केल्या आनी ते थरावीक हायलायट केले तुमकां बी कळचें ना की कितें चल्लां तें. 3550 स्क्वेअर मिटर सर्वे नंबर तेजी इतली एरिया कितें जाता तें तुमकां थोडे दिसांनी सांगता हांव. आमी आयज इस्रो आनी तरेतरेचे आमी एरियल मॅपिंगाच्या माध्यमांतल्यान आमी घेतलेले आसा. आयज ह्या तरेचे मॅनग्रोव जे आहा ते 3350 म्हणजे तुमकां ते म्हणटा न्ही तुमी लोक मॅनग्रोव मारता आनी ते कन्स्ट्रक्शन करता. हे 3550 सर्वे नंबर आयज अंडर स्टडी. ह्या 3 महिने भितर ते हांव नोटिफाय करतलो टू मॅनग्रोव रिझर्व. आनी जर हे कोण म्हणटा कोर्टान की बाबा आमी डिस्ट्रक्शन आनी हे तरेतरेचे शब्द वापरले गेले ते सारखे न्हू. आयज ते अशें म्हाका दिसता की अशी एक लॉबी आहा की गोंयांचो विकास जावं न्हय, डबल ट्रॅकिंग येवं न्हय, मागीर दमनाराचो प्रोजेक्ट येवं न्हय, आनी कितें येवंक न्हय. पयलीं कोंकण रेल्वे आशिल्ली, मागीर मोपा आशिल्ली. आयज तुमी सगळे मोपाच्यानूच वयता न्ही सगळे खंय गेल्यार. आयज तेजो फायदो गांवच्या लोकांक जाता न्ही. हे सगळे गोश्टी तुमी विचार करूंक जाय. न्यूज आयले म्हणून तेजें कांय व्हडलें ना. कोर्टाक आमी मानता, ज्युडिशरीक आमी मानता, त्याच बरोबर त्यांनी सजेशन दिल्लें आसा. सद्या खातीर तुमी हे स्टेचेर दवरा आनी आमी जे कितें सजेशन त्यांनी कोर्टाच्या ऑर्डराचेर दिल्लें आसा तेजेर स्टडी करपाक आमी आमचे सुप्रीम कोर्टाक लॉयराक आमी दिल्लें आसा. तो जे सजेशन करता जर त्यांनी आमकां सजेशन केलें की ह्या तरेन तुवें वचपाक जाय तर ह्या तरेन वचून आमी ते सगळे गोश्टी आमी कोर्टाक मांडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हे आयजची परिस्थिती. दुसरी गोष्ट 3550 सर्वे नंबर आमी आयडेंटिफाय केल्यार मॅनग्रोव रिझर्व करपाक. पण ते एक्झॅक्टली मॅपिंग करून ते कशें कितें करपाचो आमचो प्रयत्न. सॉल्ट पॅन आनी इनएक्टीव सॉल्ट पॅन आमी दिवचे ना कितेंच कन्स्ट्रक्शन करपाक. हे सॉल्ट पॅन आनी इनएक्टीव सॉल्ट पॅनाचे बी व्हडलो विशय लोक ते भरून काडटा आनी मागीर तेजेर बिल्डींग बांदता. ते आमी दिवचे ना. आनी त्याच बरोबर आमी ऑलरेडी ठरयल्लें आसा की ग्रेडियंटार आमी कितेंच दिवचे ना. जर कोणी तरी ग्रेडियंट चॅक करून ते दिल्यार मागीर तो गोश्ट वेगळी. हे जे आतां कोर्ट केसाचे जे निर्णय आयला कोण तरी म्हणटा की विक्ट्री ऑफ द पीपल आनी ते काय आनी हांवें पळयल्ले आसा ते कोण तरी राजकारणाचो उपयोग करून सुद्दां म्हणून त्यांनी बी ते कोर्टाची ऑर्डर वाचपाची गरज आहा. कोर्टाची ऑर्डर वाचल्यार मागीर त्यांनी तेजे स्टेटमेंट दिल्यार काय हरकत ना. आनी ऑलरेडी आमी गेले 2 वरां आमी आमचे लॉयराक सांगलेलें आसा ते वाच आनी आमकां सारकें एक्सप्लेन कर कितें आहा तें. आयज आमी ते सुप्रीम कोर्टाक आमी ठरयल्लें आसा. नोट ऑलरेडी मूव केल्लो आसा की आमी सुप्रीम कोर्टाक आमी ते व्हरतले. एक लक्षांत तुमी परत मिडियाचे भाव आयल्या की 6 weeks टायम हॅज बीन गिवन. There the court has stayed its own order so that we get time to go to the Supreme Court and place our view. By the time we go to the Supreme Court and place our view, lot of things will happen. There are multiple things the government has options of doing. And we will work within the framework of the advice given by the judiciary. We will also try to understand what has been told to us. And same time, they have not said that you cannot make corrections and all. The methodology, what you should adopt in terms of the rule regulation and tweaking of the rule regulation, we will examine it. And accordingly, we will place it before the Supreme Court. And then accordingly, we will take it forward. एक तुम्ही एक लक्षात घ्या. Section 17(2) stays. And Section 17(2) what the court has said is that they are staying
or they are removing the rules, regulations and guidelines so that we are able to frame in a different manner. But for now, 6 weeks time is given to us to approach the Supreme Court, and we are approaching the Supreme Court. We will have a battery of lawyers that will approach the Supreme Court, take up the state stand. There are people who are affected, they may also go to the Supreme Court, and we are as a state here to protect and see that balanced development takes place. And also we will see that everything that we have done we have seen that when 16B came, 16B got stuck for 4.5 years. People investor sentiment also has to be protected, the environment also has to be protected. योगायोग फॉरेस्ट मिनिस्ट्री मी माझ्याकडे हा त्याच म्हणूनच तुमकां सांगलेलें आसा की 3550 सर्वे नंबर आमी मॅनग्रोवान घालपाचें आमचो प्रोसेस चाललेलो आसा. आमी ते नोटिफाय करपाचे प्रोसेस चालू केल्लो आसा. ऍक्टिव्ह एंड इनएक्टिव्ह सॉल्ट पॅन्स तेजेर बी आमचें काम चालू आसा. पूण कोर्टान जे निर्णय दिला आमी सदांच ज्युडिशरीक मानता, आमी सदांच ज्युडिशरीक सलाम करता. कित्याक ज्युडिशरी इज अल्टिमेटली सुप्रीम इन टर्म्स ऑफ वॉट एवर द इंटरप्रिटेशन, वॉट एवर द advice and whatever the directions they give us, we will go by that direction. But today we must say that the section 17(2), I'm very happy that section 17(2) has been upheld by the court. But as far as the rule regulation is concerned, they have said, and they have not said that correction cannot be done. They have said to use the regional plan as the base plan, which has been used, and the correction can be done. But same time, the further interpretation will be taken up to the Supreme Court. We are not going to wait for 6 weeks. I think by next week we are going to the Supreme Court. We will put our point of view. We will also put our strategy in front of the Supreme Court, and we will also take the advice of the Supreme Court. We will also integrate the advice given by the judges of the High Court, the respectable and the senior judges of the High Court who have said. So we will integrate both these things, put our point of view to the Supreme Court, so the Supreme Court then accordingly can interpret and tell us exactly what we have to do. As far as 17(2) section is there, I am only appeal to the media. तुम्ही जेन्ना न्यूज कितें येता न्ही तुम्ही सोमतेच छापून काडटा. अरे 17(2) रद्द केले, 17(2) रद्द केले, मागीर आमकां मागीर सांगचें पडटा बाबा 17(2) रद्द करूं ना. रूल रेग्युलेशन जे कितें आहा आनी गायडलायन्स तेणी ते ट्वीक करपाक लायिल्ले आसा, म्हणून ते तेणी स्टे केल्ले आसा. सेक्शन 17(2) चे कांयच जावंक ना. सेक्शन 72 आमी हाडलेले लोकांच्या हितान हाडलेले, लोकांक आवाज दिवपाक, नाल्यार लोकांक रिजनल प्लॅनान करेक्शन करपाक आवाज नाशिल्लो. पूण आयज कोर्टान जे कितें सजेशन केल्या, कोर्टान जे कितें डायरेक्शन दिल्या, आमी तें आनी आमी सुप्रीम कोर्टान आमचो विशय कितें मांडपाचो ते आमी मांडपाचो आमी प्रयत्न करतलो. आनी हांगा कांयच ना. कितें आसता, केन्ना केन्ना कितें जर जालें तर केन्ना केन्ना चेंजीस जर जातात, कितें कितें वेगळे तरेन मॉडॅलिटी वापरपाची गरज कांय हरकत ना. That's why there is something called judiciary. Judiciary tells you and you have to obey that particular thing. And luckily, in today's time, the court has been kind enough to give us 6 weeks time to approach the Supreme Court. If the court was not wanting to give a direction straight away, they would have straight away given the order. They have given us 6 weeks time to approach the Supreme Court to get relief for the state, which we are doing. So there is nothing wrong. We have to face realities of life, and we have to also say that as far as the Minister for Town Planning, that balanced development in the state will take place. जर कितें खंय ट्वीक करपाक जाय, पळोवपाक जाय की ह्या ट्विकिंग एंड रूल रेग्युलेशन आमकां आनी स्पेसिफीक आनी वर्डींग आमकां चेंज करपाक जाय, कांयच हरकत ना वर्डींग चेंज करपाक. एंड जे आमकां दिसता की ते वर्डींग आनी ते ट्विकिंग ऑफ द पॉलिसी जे करपाक जाय ते आमी करतले. करतले म्हणजे आफ्टर सुप्रीम कोर्ट. खबर ना म्हाका एक्झॅक्टली. तुम्ही सगळे पेटिशन वाचता न्हू, ते पेटिशनार दिया म्हणून सांगता. आनी एक सांगता, पेटिशन ते सगळें बरें आहा, पण एक लक्षात तुम्ही घेवंक जाय, कोर्टान आमकां सांगलें की आनी म्हायती दिया म्हणून तेच पेटिशन गेल्ले. ते जेन्ना पेटिशन आमी गेले, आयजचे दिसा तुम्ही जर पळोवंक गेल्यार त्या हिशोबान जाल्यार 0 जमीन कन्वर्ट जाल्या म्हणून सांगपाक काय हरकत ना. सांगपाक काय हरकत ना, कारण ते फायनल नोटिफिकेशन खंयच घालूंक ना. तुम्ही एक लक्षात घेवंक जाय, जेन्ना कोर्टान आमकां सांगलें की आनी इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय, आमी अग्री जाले न्ही आनी इन्फॉर्मेशन दिवपाक, परत नोटिफाय केलें आनी फायनल नोटिफिकेशन येवंकूच ना. म्हणून फायनल नोटिफिकेशन जेन्ना येना आनी हे जे तुमचे कोण कोण बोव मारता आमी तांकां मारून दी, नो प्रॉब्लम. तेणी मातशें शिकपाची गरज. ते नवे न्ही, ते नवे भुरगे ते आमकां 20 वर्सां जालीं. I am interpreting exactly what the court has said. Don't take any words from my mouth. I am only saying what is being said. And आनी दुसरी गोष्ट कितें आहा की आमकां सगळे गोष्टी विचार करून करचे पडटा. आमकां सगळे गोष्टी विचार करतना आमकां विचार करून फुडें व्हरपाक जाय. आमी हांगा एक लक्षात घे, जज
and the judiciary is one of the most powerful verticals of the nation, and we are here to go by what they say. But same time, I am very happy that the judge and the court and the bench has given 6 weeks time to the state government to put its view across to the Supreme Court, and they have stated their own decision and are allowing us to go to the Supreme Court. So by the time we go to the Supreme Court, a lot of things will happen in 6 weeks. A lot of things can happen. We may bring a different type of policy. Let us see how it happens. सर कोर्टाने एक अनेक शेरा मारला की जी झोन चेंजिंग साठी जी देखरेख कमिटी होती ती योग्य काम नाही चुकीचं आहे. त्यांनी सांगितलंय I didn't want to take that decision at that point of time. That's why we appointed a Supreme Court. That power rests with the board. Board cannot delegate its power. So now we will not delegate the power. The board will decide on all these things. So what's the big? एक लक्षात तुम्ही घ्या. आणि माझे पावर आणि एक्सपर्ट्स दिल्या ते जर चुकीचे आहे ते हाऊच एक्सपर्ट्स आहेत. सो आता जे सजेशन्स आहेत कोर्टाने दिला ते सजेशन्स चेंजेस करून तुम्ही सुप्रीम कोर्टाला आयन तुका चेंजेस करून वयता म्हणून सांगू नका. हांवें सांगलें तेणी कितें सांगलां ते लक्षात घेवन मागीर आमी जेन्ना सुप्रीम कोर्टा कडेन वयता तेन्ना आमचे लॉयर आमी ते जेणे कितें सजेशन केलें ते सगळे लक्ष दिवन मागीर आमी सुप्रीम कोर्टाक वयतले. It is important to respect the view of the jury. Mr. Rane, the court has not disposed the matter, so doesn't matter. When it is still pending, why do you see a need to go to the Supreme Court? No, that is my. Can't this be remedied? No, that is not. High The Court court has given us option to go to the Supreme Court. So whether we go to the Supreme Court, at the moment we are going to the Supreme Court, and that does not mean that we will not take the view of the judiciary. I have said very clearly the respectable judges and the judiciary, what viewpoint they have taken, we will go with that viewpoint also. No, it does not mean that we will not go by what they are saying or not going. But I cannot disclose all my strategy. No, not card. This is not a game. It is a view. They are respectable. Their judiciary is the most respected vertical of society. I respect them, and we have to respect them. And what way we go and what we take from here and what we want to add there and what we want to place there, there is a big 6 weeks period in which for us to do it. And as far as investor sentiment in the Goa, in the state goes, we are here to protect investor sentiment. Same time, we have to respect the view of the judiciary. We have been given time to go to Supreme Court. We will go. एक सांगा म्हाका सर तुम्ही आता ओके तुम्ही सुप्रीम कोर्टात वतले पूण जो हायकोर्टान पळय जो एक आदेश दिला तेका लागून तुमचे एफर्ट्स मातशे हे जाले ना रोल बॅक जाले अशें दिसता म्हाका मातशे पिछेहाट जाली तुमच्या एफर्ट्साची ना एफर्ट फुकट केले एफर्ट्स अशें दिसता ते तुका दिसता म्हाका काय दिसता. म्हाका इतलेंच दिसता की ज्युडिशरी आमी मान दिता आनी ज्युडिशरीन जे कितें सजेशन्स कांय गोश्टीचेर केला तेजेर ट्वीट करपाक काय हरकत ना. पूण ते हांव करतलो काय कशें करतलो काय कोणाची एडवायस घेवन आमकां करपाक जाय तें आमकां करचें पडटलें आनी करपाक कांयच हरकत ना. You spoke about this 3,550. 3,555 survey numbers in the next 3 months will be notified as mangrove reserve. I'm only asked the Government of India agency to re-verify and correlate. So there will be no escape from those 3,555 survey numbers. That is my decision, and that decision I will again discuss with the Honorable Chief Minister and my party president, Mr. Damunai, that this is my view, and their view also has to be taken. After all, I belong to a particular national party. I must see that their view is also taken. But if you bifurcate north and south, how much is the area north and south? That's area तुका आताच सांगले रे ते एरिया एक्झॅक्टली कितली हा ते एरिया आम्ही गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाची एजन्सी अपॉइंट करपाची आम्ही प्रोसेस चालू केला. सर्वे नंबर आयडेंटिफाय केला पूण ते एक्झॅक्टली एरिया किती हा ते करपाक आम्ही घेतलेले आसा. पूण हे नोटिफाय जातले आणि जर कोणी आणि त्या कायद्यान जे आम्ही हाडटा आणि जे आम्ही नोटिफिकेशन हाडटा ते जर कोणी तोडपाक गेले तर तेजेर भयानक अशी फायन आणि त्याच बरोबर आम्ही वेगळे तरी ऍक्शन आणि सेक्शन्स आम्ही घालतले म्हणजे ते कोण ते करपाक फुडें वचून. आता हे मॅटर सगळ्या कोर्टान असं करून सगळी किती प्रोसेस बी आता स्टँडस्टील उरलो न्ही. कित्याक तूं टेन्शन घेता हांव मंत्री तूं इतलो टेन्शन कित्याक. जीएमसीन तुमी विजीट केली. हय जीएमसीन विजीट केल्ली आनी जीएमसी आयज कितें हांव सगळे जीएमसीन भोवलो म्हणून जायना. हांवें ठरयलां की एक डिपार्टमेंट गपचूप सरप्रायज करून त्या डिपार्टमेंटान कितें चल्लां ते डॉक्टरांचें कितें मत आहा ते हांवें घेवपाचें हांवें केलें. आयज म्हाज्या स्वताच्या पयशाच्या खर्चान हांवें ते एसी लाय म्हणून सांगलें. आमी सरकाराच्या प्रोसिजराक रावना. हांवें तांकां म्हाज्या मनशाक जो एसी लायता ते भुरगीं आहा ती ल्हान भुरगीं NICU PICU भुरगीं आहा तांकां एअर कंडिशनाची गरज आहा टेम्परेचर कंट्रोलाची गरज आहा. हांवें ऑलरेडी म्हाज्या मनशाक आमी आमचे फ्रेझेल अरावजो म्हणून आहा तेजे हेल्थाचे सगळे पळयात तिका हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा की हे सगळे आयज एसी
ताबडतोब आमी हे सगळे घालपाची गरज फुडल्या 2-3 दिसा भितर हांवें एक 15 एक AC म्हाज्या खर्चाक हांवें घालपाचे हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा. भुरग्यांचो जिवनाचो विशय आहा ते टेम्परेचर कंट्रोल आसूंक जाय. ते रिपेअर जातले ते फुडें वयतले म्हणून तशें हांव रावूं शकना. हे म्हाजो स्वभाव तो. आयज देवान म्हाका सहकार्य केल्लें आसा, देवाचो आशिर्वाद हांव पुरू शकता ते करतलो. लोकांच्या हितान जें कितें आहा तें आमी करतलो. पण त्याच बरोबर तो जो विंग आहा ते विंगाक म्हाज्या मनान आहा की ते कितलेंय बेगीन जाता. कित्याक वुमन एंड चायल्डाचो आमचो ब्लॉक करपाचो आमचो पयलींच्यान आमचो प्रयत्न आशिल्लो. वुमन एंड चायल्ड ब्लॉक जाय म्हणजे इंटिग्रेटेड ICU, PICU, NICU आनी विमेन एंड डिलिव्हरीचे हे सगळे एका ब्लॉकान आमी तेन्नाच्यान आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक आमी प्रपोजल घातलेले ते हांव परस्यू करता. पूण हे जेन्ना अशे गोश्टी जाता हांवें इवन आमचे MSक बरोबर घेतलेले आसा. प्लस आमी एक नवें डायरेक्शन दिल्लें आसा CMOक कॅज्युअलिटीन. जेन्ना PHC CHCतल्यान एक मनीस येता हॉस्पिटलान आनी तेजी ECG चेंजीस आसा ते कॅज्युअलिटीन ताका व्हरपाचो ना. कार्डिओलॉजी वॉर्डान तुमकां सोमतो व्हरपाक जाय. अरे हांवें ताका विचारले एक प्रश्न. अरे हांव एक मंत्री आहा, ओके, माझी ECG माझे हार्ट बी सामके यंग आहा, ते तुम्ही चिंता करू नका. माझ्या हार्टान काय जाय ते ECG तू म्हाका वळखता इतलें कोणाक सांगता ताका सांगता हांव कोणाक सांगता ते सांगता रे. म्हणजे काही सोडा तुवें तयार केला न्ही त्या काळी जालां ते तुवें पळोवंक ना की आतां हांव कांयच उलयना म्हणून. पूण एक लक्षात घे ECG चेंजीस जेन्ना जाता आतां फाल्यां पेडण्याचेर मनीस आयलो ते ECG चेंजीस जे मनीस जाला ते नोटिफिकेशन गव्हर्मेंटान डायरेक्शन दिला ते CMO आणि आम्ही मेडिकल सुपरिटेंडंट आनी डीनचे नजरेक हाडून दिल्ले आसा की ते पेशंट ताका तुम्ही कॅज्युअलिटीन व्हरपाचे ना. त्या मनशाक तुम्ही सरळ कार्डिओलॉजीन वचूंक जाय. त्या दिसा हांवें आमचे जायते भुरग्याक आमी ट्रान्सफर करून आमी कार्डिओलॉजीचो वॉर्ड ओपन केले. अनदर 63 बेड्स आणि वॉर्ड नंबर 63 आणि 30 बेड्स आमी ऑपरेशनलायज केल्ले आसा. इतल्याच खातीर ऑपरेशनलायज केल्ले आसा कारण हे भुरगे अरे ECG चेंज जाता तो उरतलो काय ना तो फाल्यां कोण जबाबदारी घेतलो. ताका मेडिसिनान घालून मागीर तेजे नंतर कार्डिओलॉजीन घालपाचें हे कसलो न्याय जालो. आनी म्हणूनच हांवें तांकां डायरेक्शन दिलें. हांवें स्ट्रिक्ट सांगला CMO म्हाका जर असली केस परत गावली हांव सरळ सस्पेन्शनाचे ड्रायव्ह हांव परत एकदा चालू करतलो. कारण लोकांचे जिवनाचो तुजे फॅमिली मेंबराचो फाल्यां ECG बदलला आनी तूं ताका पणजे हाडटा ताका 1-2 वरां हांवें थंय काय केलें. अरे तेजे कितें जातलें हृदय तुका सांगून बंद पडना. तेन्ना ते एक्शन जावपाची गरज आहा म्हणून ताका थंयच्या थंय आमी कार्डिओलॉजी वॉर्डान आमी तांकां डायरेक्शन आनी हे सगळे आतां हांवें गव्हर्मेंटाचे थ्रू डायरेक्शन दिवपाचें चालू केलां. PNRC पेडियाट्रिक न्यूरो रिहॅब तेजे पोस्ट जे थंय वसूंक जाय ते दुसऱ्या डिपार्टमेंटान केल्या. आयज ते ल्हान भुरगे हांव ते ल्हान भुरग्यां वांगडा आयज बसून आशिल्लो पळोवपाक की कितें चल्लां तें. अरे डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट भुरग्यांक दिवपाक हे डिपार्टमेंट बेगीन दिवपाची गरज आहे. कितें 2-2 महिने ते काडटा ते एक डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट भुरग्यांक दिवपाक ते आई वडील तांकां घेवन भोंवत आसता ते कितें ते ह्या तरेन सरकार चलूं शकना. सरकारान खंय तरी अक्कल घालपाची गरज आसा. ते सरकारान म्हणजे म्हाजी अक्कल बी सारकी चलपाक गरज आहा न्ही की अशें घडटा. हांव मंत्री आसा त्या डिपार्टमेंटाचो म्हणून हांव मुद्दम गेल्लो पळोवपाक की बाबा डिसेबिलिटी सर्टिफिकेटाक लोक म्हणटा 2-2 महिने लागता. कित्याक लागता ते 2-2 महिने. आयज तुमी एक लक्षात घेवंक जाय हे सगळे गोष्टी बेगीन जावंक जाय. दॅट चायल्ड रिक्वायर्स हेल्प. दॅट चायल्ड हॅज टू बी गिवन हेल्प. द पेरेंट्स cannot be going for pillar to post put with recommendation to get a disability certificate. आयज आमी पेडियाट्रिक न्यूरो रिहॅब सेंटर हांवें तुमकां पयलींच सांगलेलें आसा. म्हाजे जिवनान जें कितें परिवर्तन जालां त्या आदाराचेर हांव त्यो गोश्टी हांव लक्ष घालता. डॉक्टर जुवारी म्हणून मुंबयचो आहा टॉप स्पेशलिस्ट पेडियाट्रिक न्यूरो रिहॅब डॉक्टर. हांव ताका मेळपाक वचपाचो ह्या दिसांनी. ताका मेळोन हांव ताका विनंती करपाक की 1 म्हयन्यान एकदा तरी यो म्हणजे ते बुटॉक्साचे इंजेक्शन आमी ते सगळे गोश्टी आनी इवन एक तो मनीस आशिल्लो ते स्प्लिंट्स करपाक भुरग्यांक ते आमी फ्री ऑफ चार्ज गोवा मेडिकल कॉलेजान न्यूरो रिहॅबान आमी दितले. म्हणजे जशे भुरगे वयर सरता ते स्प्लिंट्स आमी तांकां आमी फ्री ऑफ चार्ज आमी ते दिवं शकतले. म्हणजे ते वॉकिंग आनी हे सगळे गोश्टी आनी तेंचो पॉस्चर हे ऑल दीस विल बी मेंटेन. टावन प्लॅनिंग आसाच पूण टावन प्लॅनिंग बरोबर हेल्थ डिपार्टमेंटाची ज्या तरेची उदरगत करपाचो आमचो प्रयत्न चालू आहा हे आमी करता. तुमी ते हायलायट करूंक जाय की खंयच्याय डॉक्टरान ECGचे चेंजीसाचे पेशंटान ताका जर कार्डियाकान धाडूंक ना ताका आमी सरळ आमी भायर मारतले. आनी हे हांवें स्ट्रिक्ट सांगला डॉक्टरांक की ते करपाची गरज आहा. सर्टिफिकेट 2 महिने लागता कित्याक ते सांगलें न्ही बसला हांव घेवन. रिझन कळ्ळें कित्याक रिझन कळ्ळें म्हणजे ते तेंचो एक प्रोसिजर आसता. ते पयलींचो प्रोसिजर जायना. अरे 1 आठवड्या भितर ते दिवंक जाय डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट. कितें आहा ते व्हडलें. सर पण आयज प्रत्येक मनशाच्या भुरग्याचे वेगवेगळे पॅरामिटर्स ते चॅक करता.
आणि ते चेक करता जाल्यार एक दीस दिवन तांकां एक 20-20, 25-25, 30 भुरग्यांक क्लियर करपाची गरज सर, आसा. पण इतले लॅप्सीस कशे की आयज तुमकां वयचें पडलें क्लॅरिटी अरे लॅब म्हाका एक सांग, तू रावता खंय? राव रे, तू राव. आनी तू म्हाका एक सांग, तू रावता खंय? उळगांवता. तुजी घरान रूम कितल्या? सांग रे. 3 रूम. तू 3 रूमान कितले फावट पावता? भोंवत आसता न्हू. तशें म्हाका बी भोंवचें पडटा. आमचे कडेन रूम 3 ना. हॉस्पिटल ते तितून अशें काम करता पळय तशें काय आसना. तुम्ही बरोबर आहे रे, पण घरा आयक रे, तुम्ही इन्फेक्शन आयक रे, तेंचे घरान बी लक्ष दिवंक ना जाल्यार खंयची तरी हँडल सारखे चलनासता, खंयची तरी बल्ब वयता, ते लक्ष घालचें पडटा न्ही. पण ते घराचे हँडल यू कॅन गिव एन एक्झाम्पल फॉर आमच्या हांगा बी आहा न्ही. आतां खंयची तरी लिफ्ट चलना, कितें करतलो? मंत्री तुमीच न्ही सर. मंत्री हांव असले म्हणून कितें सगळे मंत्रीच्या हातान नासता. ते प्रोसिजर आसता ते. आयज हांवें म्हाज्या खर्चाक ते एप्रिशिएट तरी करा. म्हाज्या खर्चाक 15 एअर कंडिशनर लायता. हांवें म्हाका कोणी सांगला ते भुरगीं ती म्हाका ते पळोवन वचो, ते ल्हान भुरगीं आहा तेंचे टेम्परेचर कंट्रोल आसूंक जाय. डॉक्टर म्हाका सांगता ते आसूंक जाय. इट हॅज टू बी टेम्परेचर कंट्रोल. सर प्लीज लुक एट द एअर कंडिशन. एक चली लेडी आयिल्ली आयज, तुमकां आयज आमचे ट्विटरार दिसतले, ते ट्विटरार घालपाक म्हणून न्हू ती आयिल्ली. ती पयलीं काम करतली. शी डिलिवर्ड एट द एज ऑफ 49. नर्स. शी टोल्ड मी, बाबा तुजें सगळें बरें काम चल्लां पूण हांगा एसी आसूंक जाय. The child, it impacts that child and that growth of the child if the temperature control is not proper. तो आशिल्लो, तो पडत तेका धांवडून घातले ते दोन्ही नर्सीन. पण मेन म्हणजे तुम्ही लक्षात घेवंक जाय की हे सगळे गोष्टी जे आमचे जाता आमकां वेगळ्या तरेन विचार करपाक. मिडिया तुम्ही सक्रीय आणि तुम्ही कितेंय बरयल्यार हांव तुमकां सदांच सलाम करता, कित्याक मिडियाच्या माध्यमांतल्यान तुम्ही जे आमचे नजरेक हाडटा ते आमी वेगळ्या तरेन लोकां फुडें व्हरपाचो आनी एक्शन तेजेर घेवन काम करपाचो आमचो प्रयत्न आसता. And you have not come and seen the children because you can't, everybody is not allowed inside. You look at the children, some children are even 700 grams. Some children, what our doctors are doing is amazing job they are doing, but they require that backup. We require, like Devi Shetty's hospital having about 40-50 bedded these incubators. आता तांकां कितें जाय, हांव जेन्ना वयता एका हांवें ठरयलां ते स्पॉट चेकिंग करताना एक डिपार्टमेंट वायज आमी ते करपाची गरज आसा. म्हणजे देन यू गेट अ बेटर आयडिया एक्झॅक्टली वॉट्स हॅपनिंग. टुडे सडनली आय वेंट टू द कॅज्युअलिटी and there I found out, I pulled up both my medical superintendents. They are good officers, but they also have to understand that this has to be implemented. You cannot not implement it. हे सगळ्या गोष्टी जावं म्हणजे आयज आमचो अंकुश देसाय एंडोक्रायन बरो काम करता, त्याचो स्टाफ कमी आहा, कितें करतले? स्टाफ ताका बॅकअप दिल्यार तो वेगळे आयज डायबिटीज इतले वाडल्या गोंया राज्यान, तेजेर लायफस्टायल कंट्रोल वेगळ्या तरेन ताका जाय न्ही सपोर्ट. म्हणून तुमकां सगळ्यांक विनंती करता की स्टाफ तुम्ही आमचो नेने आसूं काय कोणी आसूं ताका विचार, ताका केन्ना फोन केला काय विचार. हांव कांयच ना, तुमी जे बरयता ना तो आपल्या बरयता रे ते कितें आसता. मेन म्हणजे कितें आहा की तुमी जेन्ना बरयता हांव कांयच उलयना, तेजेर आमी एक्शन घेता. पयर कोणी 108 चे उल्लेख केलो, हांवें ताबडतोब शोकॉस नोटीस धाडून दिल्या. पण आमकां आयज परत सांगता VIP मुवमेंट खातीर आमचे 10 एम्ब्युलन्सीस ब्लॉक्ड आहा. आम्ही काहीच करू शकना. That is by taking them off the road. So I have put a proposal to Honorable Chief Minister. I will talk to him. I'll take time from him, sit with him, and request him that we need 100 ambulances in the state of Goa. 10 we should be blocking for VIP movement, while 90 we should use basically on the street so that our response time is less. I have got a plan, like I said, the state cares, and this plan will be a successful plan. I know what I have to do, and there are various agencies that are helping us with the various modalities. ते तुमकां हांव प्रेझेंटेशन दिवन तुमकां अभिमान दिसतले की आमच्या राज्यान ह्या तरेचे गोष्टीचेर काम चल्लां म्हणून. त्याच बरोबर टावन प्लॅनिंगच्या संबंधीत प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्लो. आमी बॅलन्स डेव्हलपमेंटाचेर आमचे भर आसतले. ज्युडिशरीक हांव सदां रिस्पेक्ट करता, पूण त्याच बरोबर आमकां ज्युडिशरीन आपले ओन डिसिजनाचेर स्टे हाडून 6 वीक आमकां जे दिल्ले आसा तेज्यान खुबशे वेगळे तरेचे मॉडिफिकेशन ट्विकिंग हे करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. मुख्यमंत्री आनी आमचे पार्टीचे अध्यक्षाक बी दोगांक कॉन्फिडन्सान घेवन हे काम म्हाजें केलें वयतलें, कित्याक हांव ह्या भारतीय जनता पार्टीचो मंत्री आहा. पूण म्हाका एक्चुली तुजे ते कोण तुमी कांय चॅनलान ते इतले बरे हायलायट केल्ले आसा की कांय लोकांचे चुकीचे गोष्टी बी तुमी हायलायट केल्ले आसा. नो प्रॉब्लम, तांकां विधानसभेत योग्य उत्तर हांव दितलो. Sir, last question. We have seen surprise visit in health department
in coming days, will we be able to see the surprise within TCB department anytime? Of course, TCB department, if anybody is having a separate shop that he has opened, then we'll have to put that shop to shut. But I'll tell you one thing, both these officers are fine officers. And you must understand, TCP म्हणून ते सगळे गाजता सगळीकडे. पहिली कोणाचे शॉप ओपन आशिल्ले म्हाका खबर ना, पूण माझे शॉप ओपन ना रे बाबा. हांव लोकांक मदत करता. तू बी फायली हाडून दिल्यार मिडियान हांव क्लियर करून दिता. अरे ऑलरेडी तेजेर PWD पत्र बरयला आणि तेजेर आनी म्हाका उलोवंक लावं नाका. ते ऑलरेडी जेन्ना इश्यू येता माझ्या मतदारसंघात त्या इश्यूचेर आनी ते सेन्सस टावन हांवें ऑलरेडी प्रपोजल घातलेले आसा की एडिशनल PWD कडल्यान आमकां 24/7 तुका खबर आहा गांजेचें ते येवंक जाय. ते जेन्ना येतले ते सगळे विशय सॉर्ट आउट जातले. पूण कोणाचोय विशय आसूं, म्हाजे कोणी तरी ओपोनंटाचो बी इश्यू आसूं, इट इज बींग एक्नॉलेज. सर कॅन्सर हॉस्पिटल खंय पावला? फर्स्ट फ्लोर. फाल्यां तुमकां फोटोग्राफ्स बी शेअर करता. ऑलरेडी फर्स्ट स्लॅब घालून जालो आनी 6 स्लॅब उरल्या. कितलो टेप लागतलो पुराय इलेक्शनाचे पयलीं, मतदानाचे पयलीं ते कमिशन जातले. माझे हात आज अशें आशिल्ले, अशें न्हू. स्वता दाखयला भिरांत दिता.